हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता. आतानी सदा तुझ्या पायांतळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सोडसोना, तुझ्या पायांतळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सोडसोना. हालेलुया, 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 हालेलुया. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಆರಾಧನೆ. जिजसवे ओ मला अधिक वेळ जेजू सांगता तोड्यो घडयो देखून या वेळार तुमच्या जाग्यार बसून दोळे दप्पन हात जोडून जेजू सांगता तुम्ही रावा. दोळे दप्पन हात जोडून हेने तेने पळय नासतना, कितेंच मतीक बैले चिंता फाडी नासतना, काळजान दुसरी खंयची भोगना दवरी नासतना केवळ हांव जेजूस थंय
जेजू मुझे दई हांव जेजू संगी जेजू मुझे संगी हांव ताचे सांगता तो मुझे सांगता हें चिंतप तुमच्या मतीन कशें या तें चड गरजेचें हर एक घडी जेजू सांगता आसचें चड गरजेचें तो तुजे सवय हर एक घडी आसा म्हणलें समजोवचें चड गरजेचें हे सत म्हणचें चड गरजेचें कोणें सांडल्यार तो म्हाका सांडिना कोणें सोडल्यार तो म्हाका सोडिना केदीकच तो म्हाका सांडून वचना म्हणलें समजोवचें गरजेचें म्हजो आदार जेजू म्हजो सांगात जेजू म्हजें धैर्य जेजू म्हजें बळ जेजू म्हजो विश्वास जेजू म्हजें जिवीत जेजू म्हजें हर एक मेट जेजू म्हजें हर एक काम जेजू कितें हांव करता पळय म्हज्या जेजू वरवीं कितें हांव करूंक शकता तें म्हज्या सोम्या वरवीं जेजू वरवीं म्हणलें हें चिंता तुमच्या मती घेवचें चड गरजेचें आनी त्या दाळा तुमी ताच्या मोगांत वाडत वेतात ताच्या मोगांत तुमी वाडत वेतात हर एक घडी जेन्ना तुमी हर एकाक ताका पयलो स्थान मान देवन ताचे मारिपा तुका जिवे ताचे मारिपा तुका जय ताचे मारिपा तुका बक्षण ताचे मारिपा तुका शांत समाधान ताचे मारिपा तुका उजवा ताचे मारिपा तुका मोग आनी मैपास ताचे मारिपा तुका दया आनी माया ताचे मारिपा तुका हर एका तुज्या कामांत वय तुका फळ ताचे मारिपा हे मती काडचें चड गरजेचें कित्याक जेजू म्हण हांव सुद्दां दाखवाल तुमी म्हजे फांटे मुझे भायर तुम्ही कितेंच करूंक शकनात विदाउट मी यू कॅन डू नथिंग मुझे वेने तुम्ही कितेंच करूंक शकनात विदाउट मी यू कॅन डू नथिंग पण कोणे जेजू घट्ट धरला वय ताका हर एक संगती करूंक हर एक कामांत जैत जोडूंक हर एकांत वय मुखार सरूंक तो सकता कित्याक जेजू सवय जेजू संगी जेजू थंय देखून आमी काल सुबारताना उंडो उबारताना म्हणटा त्याच जेजू सवय त्याच जेजू थंय त्याच जेजू सांगता म्हणून देखून आसतना भावा भयणीन हेंच तुमच्या मती हाडा त्याच जेजू सवय म्हजें जिवीत त्याच जेजू संगी म्हजें जिवीत त्याच जेजू सांगता म्हजे भयण आज तो निमानो श्वास पर्यंत वय आज हांव सुरू करता जेजूक म्हजो गोवळी म्हजी बेतखाटी म्हजो धांडो म्हजो आदार जावन स्वीकार करता आनी त्या जेजू सवय आज तावन म्हजें जिवीत हांव सारता म्हणून एक घडी जेजूक तुमी भास दिया आनी ताका तुमच्या मनांत ताका तुमच्या काळजांत ताका तुमच्या आत्म्यांत ताका तुज्या चिंतनांत भोगणांत हर एका कामांत या घडये तुम्ही स्वागत करा ಯೇಸುವೇ
मोग कितलो मोग अपरिमित मोग जेजूचो मोग शाश्वत मोग वय ताणे तुजो आनी म्हजो आमचो कितलो मोग केला कितलो मोग तो करता करूनच आसा आनी सदां काळ करतलो म्हणलें मोती खाडे आनी जेजूक चड आनी चड लागीं सर चड आनी चड ताका लागीं सर बडवडास कर जेजूच्या मोगाची गुंडाई त्याच्या मोगाची रुंदाई देवाच्या मोगाची उंचाई देवाच्या मोगाची घड तुवें आमी मेजूंक जाता गी म्हणलें एक पटी तुका आसतली सर
ताज्या मोगाक कोणासूच मोग सरी करूंक जायना बाबा भयणीनो. जेजूच्या मोगाक हांवें आनी तुवें ह्या संवसारांतल्या कोणाच्याच मोगाक सरी करूंक जायना. शाश्वत सस्नीक सासनीक अपरिमीत आनी मीत मीत नातलेलो मोग तो. त्या मोगांत कोण जियेता ताका कितेंच उणें आसचें ना. देखून सांत पावल आमकां सांगता, कोण ह्या संवसारांत कोण म्हाका त्या जेजूच्या मोगांत हांव विंगड करूंक सकात. मरण, ह्या पिडा, खंत, बेसराय, सलवणी, दुस्मान, ह्या कोणाची थलवार, कोण म्हाका जेजूच्या मोगांत हांव विंगड करूंक सकात म्हणून. ह्या संवसारांतले कोणी धनी, राय, पदवेदार, या सर्गात देवले देवदूत आंज, कोण म्हाका जेजूच्या मोगांत हांव विंगड करूंक सकात म्हणटा देवाचें उतर. त्या मोगांत तूं आसाय तर, त्या मोगांत तूं लिपलाय तर, त्या मोगांत तूं जियेताय तर, त्या मोगांत तूं वय आज जेजूचो एकवटलाय तर भावा भयणीनो, आमी कसल्याचीच कंत करची गरज ना, कोणाकच भियोवची गरज ना. आनी खंयच्याय घडये जेजूचो अंगातान वसोंक आमी तयार आसूंक जाय. त्या मोगांत त्या घडये तुम्ही जेजूक स्वीकार करा. त्या मोगांत जेजू मुखार तुम्ही येया, जेजूक तुम्ही स्वागत करा. आणि पळया आज अंगातान तुम्ही येताना जेजू तुम्ही सांगता वेला तर हर एका तुमच्या गरजांत, कश्टांत, पिडे शिड्यांत, कधी बेजारांत, सलवान्यांत, तुमच्या एकसूरपणात, निराशपणात, हर एका तुमच्या वय गरजांत ताचो आधार तुका आनी म्हाका आमकां आसा. तुम्ही ह्या घडये जेजू मुखार आमी सगळीं उबे रावया आणि ताचो वर्तो मोग ताणें आमचो केला. देखून आमी ताचो वर्तो मोग करूंक कशी बरया. हालेलुया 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 काळ संतावून सांगा. मुझे दया दाखयला, तुवें म्हजो मोग केला, तुवें म्हजे दया दाखयला. परत परत सांगा जेजू जेजू. तुवें म्हजो मोग केला, तुवें म्हजी दया दाखयला. Jesus, Jesus, Jesus.
ताने तुझो आणि म्हजो आमचो हर एकल्याचो मोग केला. कोणाक सोडिनासतना कोणाक सांडिनासतना हांगासरल्या हर एकल्याचो जेजून मोग केला. आमी ताका मोगाची देखून हांगासरल्या हर एका भाव भयणीक जेजू मोगा आसो आनी जेजूक आमी मोगाची. देखून जेजू थंय आमी एकवट लावन दवर एकामेकाच्या उजव्याक आनी दाव्याक आसलेल्या भाव भयणीचे हात धरा. उजव्याक आनी दाव्याक आसलेल्या भाव भयणीचे हात धरा. मदें जागो आसलेलो लागीं येया. खाली कदल आसत तर लागीं येया. मदें सायडींतल्यान उजव्याक आनी दाव्याक लागीं येया. उजव्याक आनी दाव्याक आसलेल्या भाव भयणीचे हात धरा आनी दोळे धांपून वय जेजू तुवें कसो म्हजो मोग केलाय तशें ह्या भावाचो तशें ह्या भयणीचोय मोग केलाय. वय जेजू तुवें आमचो सर्वांचो मोग केलाय. कित्याक तुज्या पांया तळा आयिल्ल्या हर एकल्याचो तूं मोग करताय. कोणाक चोयलो चड आनी कोणाचो उणो न्ही. हर एकल्याक कसो सूर्य सर्वांचेर एकच तरान पलचलता त्या प्रमाणे तुवें म्हजो आनी ह्या भावाचो म्हजो आनी ह्या भयणीचो तुवें मोग केलाय. कोणाचो तुवें हात धरलाय ताजो या तिजो तांचो जेजून मोग केला. देखून तुवें मोगान त्या भावा खातीर भयणी खातीर माग. जेजू ह्या भावाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. वत्या मोगान तूं आमकां भर जेजू. वत्या मोगान तूं आमकां भर जेजू. जेजू ये जेजू ह्या भावाच्या काळजांत मनात कुडी दांतल्यान ये जेजू. ताच्या कुटुंबांत ये जेजू. ताच्या वावरांत ये. आज ताची खत कितें बेजाराय कितें ताची इराराय कितें ताची पिडा कितें अस्कत काय कितें ताची सुलवण कितें एकसुरपण कितें खाडो कितें दुस्मान कितें रीण कितें वाचें कितें तूं जाणाय. जेजू तूं जाणाय. ह्या भावाक आज तुजी कितें गरज म्हळ्यार ताणें जाणाय. ह्या भयणीक आज तुजी कितें गरज म्हळ्यार जाणाय. तूं कित्या खातीर हांगासर आयला कित्या खातीर हांगासर येयल्यात. जावं प्रो खावचेनी दे बिरांत आकांत सोम्या ह्या घडये जेजू ह्या भावाचे भयणीचेर आशिर्वाद आशिर्वाद आशिर्वाद. जेजू उलो मारा उलो मारा उलो मारा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 त्या भाव भयणीचे त्या भुरग्यांचे त्या तुज्या कुटुंबाचे त्या देवीचे आशिर्वाद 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 जेजू आशिर्वाद तुझो आशिर्वाद त्या भावाच्या भयणीचा आशिर्वाद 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 सर्वांचे आशिर्वाद जेजू तुझो आशिर्वाद तुझो आशिर्वाद या भावनीचे भावाचे हर एकल्याचेर सगळ्या कोणाक सोडी नासतना साडी नासतना आशिर्वादाचो शिवण आशिर्वादाचो शिवण आशिर्वादाचो शिवण जेजूच्या नावान हर एकल्याचेर हर एकल्याचेर हर एकल्याचेर जेजूच्या नावान देवा देवा देवा. जेजू समर्पण दिया जेजू समर्पण दिया. मंगा हवासा सोम्या मंगा हवासा शास्त्र जेजू तू आमचो राखणदार. वैसन्या तू आमचो मोगाळी देव. जेजू तू एकच आमचो देव. पुन्हा सांगता सगळ्या जिविता तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता. हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांता सगळ्या काळजांता तुका आराधना करता. सगळ्या जिविता तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सत्ते तुझी सेवा करता. हांगा हांव आसा ते दोन्ही हात बांदून हांगा आसा. हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा.
दोळे दापून जेजूकडे एक घडी उलया. कितें सांगूंक आसा सांगा, कितें विचारूंक आसा विचारा. हांगातून वेताना कितें तुमकां गरज आसा, संवसारीक गरज न्ही. वय जेजू तूं म्हजे सवय आसाय तर, तुजी कृपा म्हजेर आसा तर, तुजो सांगात म्हाका आसा तर, तुजो आशिर्वाद आमचेर आसा तर, वय जेजू दुसरें कितेंच म्हाका गरज ना. कित्याक तुवें म्हळाय सदां तुमी पयलें सर्गींचेर आस. वय तुका सोदलेल्यांक कितेंच वणें जायना, तुका घट्ट धरलेल्यांक कितेंच वणें ना, तुका सत मानतल्यांक वय सोम्या तूं हर एका रितीन आमच्या हर एका गरजान तूं पावताय. देखून ह्या घडये परत सगळ्यो तुमच्यो गरजो जेजू मुखार दवरा आनी परत ताका सांगा, वय सोम्या दुसर गरजो काणी न्हू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा. तुका आराधन करता, सगळ्या जिविकांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. आमचे दोन्ही हात उबारून हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. निमाणी एक कोटी हांगा हांव आसा परत. हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. हात जोडून दोळे दापून दिंबी घालूंक कोणा जाता दिंबी घाला. तुमकां तुमी जेजू समर्पीत केला तर जेजू हांगा आसा तुमकां आशिर्वाद दिवंक. कितें तुमी मागलां, कितें तुमकां गरज आसा, तुमची फातयेनी तुमचो भावाट भरोसो जेजूचेर कसयला. ह्या घडये खंडीत जावन कितें तुमी विचारलां, कितें तुमकां अति गरज आसा म्हणलें तो जाणा, ताचे कुशे प्रमाणे तो तुमकां आशिर्वाद दिव म्हणून आमी मागया. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो, सरपोत वेदाधेव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर, तुमच्या कुटुंबात असल्या सर्वांचेर, हांगासर कोणा खातीर कितें तुमी मागलें तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. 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 ಜಯ ಜಯ ಕ್ರಿಸ್ತ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜಯ ಜಯ ಕ್ರಿಸ್ತ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜಯ ಜಯ ಕ್ರಿಸ್ತ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜಯ ಜಯ ಕ್ರಿಸ್ತ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ.